संहिता, नागरीक सुरक्षा संहिता आनी साक्ष अधिनेम विधेयकाचेर राष्ट्रपतीचो शिक्को. ब्रिटीश तेंपावयले आयपीसी, सीआरपीसी, एव्हिडन्स ऍक्ट गेले. मडगांवां नव्या मार्केटांत उजो, 4 दुकानां भकीक. फायर ब्रिगेड पावता म्हणसर ट्रॅफिकात जॅम. मार्केटांत पार्किंगाची आडखळ. आमदार दिगंबरान आपयली ट्रॅफिकाचेर बसका. फ्री विजाक लागून टुरिस्ट डायवर्ट. युरोप, मध्य आशियांतली गॅर्रा बादता गोंय टुरिझमाक कोविडाचो परिणाम ना. टीटीएजी अध्यक्ष म्हणटात देशी टुरिस्ट चड. नव्या रोड टॅक्साचो मातशी हाय एंड कार घेतल्या मध्यम वर्गीयांक चिमटो. 10 लाखावेली गाडी घेतल्यांक मार, 1 कोटीवेल्यांक चड लाव. येणावळ वाडीचो सरकाराचो प्लान. खासा रिपोर्ट. 14 नोव्हेंबर नेहरूचो जल्मदीस, ताजो चिल्ड्रन डे कडेन संबंद ना. वीर बालदीस खरो बालदीस. ल्हान भुरग्यांनी शौर्य बाळगुचें, स्वधर्मा विशीं अभिमान जागो करपाचो दीस. मुख्यमंत्री उलयलो. सांखळे पुण्या महालक्ष्मी हायस्कुलांत चोरी. विद्यार्थ्यांनी जमा केल्ले फीचे 60 ते 70 हजार रुपया व्हेले. ते वटेन मोल्या अभिनव विद्या मंदिर फोडले. पयशे व्हरूंक पावले ना. सीसीटीव्हीत सापडले. दाबोळे एअरपोर्टार मिग 29चो टायर फुटलो. कोणाकूच दुखापत ना. 11 वेवसायीक विमानां देंवपाची आशिल्ली. मोपा एअरपोर्टार केली डायवर्ट. सांजे दाबोळे येरादारी परत सुरू. तिळारीचें उदक गोंयांत केन्ना पावत कांयच निश्चित ना. मेन गेटीची दुरुस्ती जावंक आनीक 2 दीस. टुरिझम सीझन तेंगशेर. बार्देश, पेडणे सुक्यार. आनी पेडण्या येवपी थीम पार्कात भारत दर्शन, ताजमहाल, कुतुब मिनार, फामाद वास्तू, इतिहासीक दायजांचे मॉडेल्स. आमदार म्हणटात 83% नोकऱ्यो खंय गोंयकारांक.